감지 속아 옳지 대바 몬디 대바 록탄 길이 에쿠스 모가 파밀 암치 모나 손도사 Amchi karsamut kota Amchi tona ulasa Soy solves ora बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं तुमचे सोबे आसूं मोगाच्या भयणी भावांनो, पाप साहेब फ्रांसीस हांच्या मोना पोरमणे गोंय दामोवच्या महादोर्म प्रांतांत आसलोले दर एके फिरगोजेंत 2021 ते 2023 परिशोदेचे उक्तावणेचे मीस समारंभचे म्हूण आमच्या गवळी बापान फिलीप नेरी फेरांव हाणें आमकां उलो मारला. होच उलो स्विकारून हे मीस आज आमी समारंभतांव. जेजून घडलोले पवित्र सभेचे ताचे एकेच कुडीचे आमी सगळे जिवे सांदे देखून हे समारंभणेंत भावार्थान वांटो घेवया. हो परिशोध समारंभून पाप साहेब फ्रांसीस आमकां दर एका भावार्थ्याक पवित्र सभेच्या जिविता आनी कार्या वयर नियाळ करूंक उलो मारता. ह्या 3ऱ्या हजारव्यांत देव पवित्र सभेक परिशोधीक वाट धरूंक आपयता म्हूण पाप साहेब आमकां सांगता. आनी ह्याच खातीर परिशोदेचे समारंभणेक मुख्य विशय हो जावन आसा. परिशोधीक सभा, एकचार, सहभागेलीपण, मिसांव. फॉर अ सिनडल चर्च, कम्युनियन, पार्टिसिपेशन, मिशन. पवित्र सभेचें जिवीत ह्या 3 उतरांनी आटापूं येता. एकचार, सहभागेलीपण, मिसांव. तो देवा आनी एकामेका सवे एकचारान जिवन एकामेकाक हाताक हात दिवन आमचें दिल्लें मिसांव फुडें व्हरूंक देवाचो आदार आनी कृपा सगल्यांक मागुया. आनी मोगाळ बाबा भयणीनो, ही पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावंक जायते फावट आमकां एकचारान सहभागेलीपणान आमची जबाबदारी पाडूंक आनी मिसांव फुडें व्हरूंक आपयल्ली. थोडे फावटी आमी जबाबदारी पाडल्या, थोडे फावटी आमी ती पाडूंक ना. सांगातान आमी जिविताची आनी कार्याची वाट धरूंक ना. ओळखून घेवन आमची चूक देवान एकामेका लागीं भोगसणे मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचें भोगसणे मागून म्हणुया. हांव पातकी सरपदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सरपदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
kol, sumia kakut kol. महिमा देवाक उत्सर्गी आणि शांती त्याच्या इष्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर्पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाचता तुझ्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाकाणटा सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेले तूं संवसाराचें पाप काडटाय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमीन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा तुवें तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं भावार्थ्यांची काळजां आनी मनां उजवाडायली आनी तांकां तुज्या जिविताच्या गुटाची वळख दिली. त्या आत्म्याच्या उजवाडान कितें बरें आनी कितें सारकें तें समजून घेवन ताची रूच धरूंक आनी त्याच मोगाच्या आत्म्याची बुजवण सदांच भोगूंक आमकां फावो कर. ही आमी मागता आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता रातभर चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. बसुया. चितान देवाचें उतर आयकुया. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. कोश्टा दोगदांनी ताका चिड्डूंक सर्वेस्पराक बरें दिसलें. आपलें जिवीत पातक्याचें फारीकपण दिवंक तो भेटयत जाल्यार आपल्या दायजांक पळोवंक ताका फावो जातलें. लांब आंवक तो भोगूंक पावतलो आनी ताचे उद्देशी सर्वेस्पराची कुशी शाट्टी पावतली. ताच्या ओतम्याच्या वळवळे सोंपल्या उपरांत उजवाड पळोवन तो संतोशी जातलो. सगळ्या मनशांची पातकां आपणाचेर घेवन आपल्या कोश्टा दोगा वरवीं म्हजो चाकोर तांकां पुण्यवंत करतलो. देवाचें उतर हें. देवाची वळख कर. आमचो जबाब जावन दी. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आनी एकदां म्हणुया. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराचें उतर कोरेंच कोरें. सगळीं ताची कर्तुत्वां विस्वाशीपणाची. नीत आनी प्रामाणीकपण हे दोनूय ताची मोगाचें. सर्वेस्पराचे प्रितीन संवसार उत्पत बोल्ला. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. सर्वेस्पराची कोण भोक्ती करतात ताच्या माये मोगाचेर कोण विस्वास ठेवतात तसल्या मनशांचेर ताची नदर बसल्या. तोच तांकां मन्नांतलीं सोडयतलो. तोच तांकां दुकोलाच्या काळार दानो दितलो. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. आमचो ओतमो सर्वेस्पराची वाट पळोवनूच आसा. ताचे भायर आमकां आदार ना, राखण ना. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. जबाब. जसो तुजेर आमचो विस्वास सर्वेस्परा तशी आमचेर देवूं तुजी प्रिती. हेब्रेवाक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, आमी उजात्ता तो भावा तीर करुया. कारण जेजू देवाचो पूत स्वर्गात देवाचोशी रिगला. तो आमचो महायाज्ञीक कसो
देवा मुखार उबो आसा. आमच्यो सोखतायो ताका लागोनात तसलो आमचो यादनीक न्हय. ताणें पातो करूंक ना कोरें, तरी आमचेच भाशेन सगल्या जिन्साच्या ताळ्यान कोश्टांनी ताची परिक्षा जाली. तर विस्वासान कुरपेच्या सिंहासना लागीं सरुया. तुय आदाराची गरज तेन्ना मेळटली आमकां काकलूत आनी कुरपा. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Salve sporak, soy salve sporak, salve sporak, soy. Salve sporak, soy salve sporak, salve sporak, soy. मनशाचो पूत चाकरेक लाव घेवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडवडे पासो दिवंक आयला. Salve sporak, soy salve sporak, salve sporak, soy. Salve sporak, soy salve sporak, salve sporak, soy. सर्वेस्पर तुमची सोबी आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को परबणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुम्या. जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी जुआंव जेजू सरचे आयले. ताणें ताका म्हणलें, गुरुजी, तुजे लागीं कितें आमी मागून तें तुवें आमचे सोरी केलोलें आमकां जाय. ताणें तांकां म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केल्लें जाय? ताणें म्हणलें, तुज्या वैभवांत एकलो तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसरो तुज्या दाव्या हाताक आमकां बसूंक दी. जेजून तांकां म्हणलें, तुमी कितें मागतात तें तुमीच नकळत. हांवें पिवंक जाय तें पात्र तुमच्यान पिवंक जायत, वो हांवें न्हावूंक जाय तें न्हाण तुमच्यान न्हावूंक जायत मो? तांणी ताका जबाब दिलो, आमच्यान जाता. जेजून तांकां सांगलें, हांवें पिवंक जाय तें पात्र तुमी पियेतल्यात आनी हांवें घेवंक जाय तें न्हाण तुमी घेतल्यात खरें, पूण म्हज्या उजव्या दाव्या हाताक बसूंक दिवंक हें म्हजें स्वाधीन ना, तें निर्मिलोलें आसा तांकांच. बाकीचे 10 जाण हें आयकून जाकोबाचेर आनी जुआंवाचेर तिडले. देखून तांकां आपणाच हरशीं आपोवन जेजून तांकां म्हणलें, विदेशा मदें तांचे अधिकारी म्हणलेले आपली पदवी तांचे जबरदस्तेन चलयतात आनी तांचे वडील आपली सत्या तांकां दाखयतात म्हूण तुमी तर जाणत. तुमचे मदें तशें जावचें न्हय. तुमचे भितर कोण व्हड जावंक सोदीत तो तुमचो सेवक जावचो, आनी तुमचे मदें कोण पयलो जावंक सोदीत तो सगल्यांचो चाकर जावचो. कित्याक मनशाचो पुतूय हेरांक आपले चाकरेक लावूंक येवंक ना, पूण हेरांची चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्ताचे सोडवणे पासत दिवंक आयला. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकानी तुका क्रिस्ता. बगाड बाबा भयणीनो, आयज आमचो विशय म्हणल्यार परिशोधीक सभा, एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. फॉर द सिनरल चर्च कम्युनियन पार्टिसिपेशन एंड मिशन. सिनर ऑफ बिशप 2023 हाचे विशीं कितें कितें आमी आयकत आसा. हय, आमचे PPC वांगडे दुसऱ्यांक आसा, जायतें कितें आमकां येता तें आमी पाठयता, तेजे दिशी तुमकांय तें पावतलें. हय, गेल्या आयतारा सांगलां ते भाशेन आमच्या पाप साहेबान जे सिनर 2023 जावचें आसा ताची एके भाशेन सुरवात केली, उक्तावणी केली. आनी ह्या आयताराक आख्ख्या संवसाराक ही उक्तावणी करूंक पाप साहेबान मागला. आनी ह्याच मनान ही आमची समारंभणी. ओल्ड गोवा 9:30 मिसाक ओडा दोबाजीक मिसा उदेशी ही उक्तावणी जातली. Diocesan phase of Synod 2023 is
बिगिनींग टुडे ऑल ओवर द वर्ल्ड, आख्ख्या संवसाराक. आनी देवाय आमच्या संवसाराचो आमी वांटो म्हणटा आमच्या गोंयांतूय ती जाता. आनी हेका लागून हो ल्हानसो नियाळ आमी करुया. सिनड परिशद हें उतर आमी जायते फावट आयकलां. वॉकिंग टुगेदर, सांगाता चलूंक. आनी आमचो पाप साहेब आमकां सगल्यांक सांगाता चलूंक आपयता. आमकां जण एकल्याक पवित्र सभेच्या जिविता आनी कार्या वयर नियाळ करूंक उलो मारता. हो नियाळ पवित्र सभेच्या जिविता आनी ताच्या कार्या वयर. आनी पवित्र सभेचें जिवीत ह्या 3 उतरांनी जो विशय आमकां दाखयता त्या उतरांनी आमी आटापोवंक जाता. एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. एकचार, एकवट, एक मन. पवित्र सभेंत आमी पवित्र स्नाना उदेशी जेजूची गुडात कुडीचे सांदे जाल्या. वी हॅव बिकम द मेंबर्स ऑफ द मिस्टिकल बॉडी ऑफ जीजस क्रायस्ट. पवित्र स्नाना उदेशी आमी देवाची पोरसां घडोवन हाडटा. बिकम द पीपल ऑफ गॉड, देवाची विचून काडलेली पोरसां. पवित्र स्नाना उदेशी पवित्र आत्म्याचें मंदीर आमी जाता. वी बिकम द टेम्पल ऑफ द हॉली स्पिरीट. आनी हाचो सगळो शेवट म्हणल्यार देवाच्या आनी एकामेकाच्या एकचारांत आमी भितर सत्ता आनी आमचें जिवीत एकचाराचें जावंक गरजेचें. हो एकचार, हो एकवट आमचे मदीं. आनी जायते फावट ह्या विशीं जायतीं गितां आमी गायता. आमी सगळीं एक, हें गीत आमी गायता. जेजू सवे आमी एक, आमचे मदें नाका जात, आमचे मदें नाका कात, आमचे मदें नाका वेगळो आसात. हें सोबीत गीत आमी पळोवचें आनी कितें भाशेन तें ताचेर नियाळ करून आमकां एकचाराचें जिवीत, एकवटाचें जिवीत, भावपणाचें जिवीत जिवंक उलो मारता म्हूण जाणा जावचें. आनी ते दिशेन आमी आमची पावलां मारचीं. आमकां कितें दोशी कोत्ता तें न्हय, पूण आमकां कितें एकठांय हाडटा ताचेर लक्ष घालूंक आनी ह्या उद्देशी जेजूची कूड बांदून हाडूंक आमकां आपयल्या. आमकां दोशी कोत्ता तें न्हय, पूण आमकां एकठांय हाडटा तेचेर नदर घालून लक्ष घालून जेजूची कूड बांदून हाडूंक आमकां आपयल्यान. आनी आमी कोत्तेल्या जाल्यार सहभागिलीपणान आमचो वावर आमी करूंक जाय. हें देवाचें राज बांदूंक हाडच्या निमतान एकामेकाक हाताक हात दिवन फुडें वचूंक जाय. जेजून सगल्यांचो सांगात घेतलो. सगल्यांक सांगाता घेवन जेजू चल्लो. आनी जेजूची वाट धरली जाल्यार आमी कित्याक कोणाक भायर आयतल्या कुशीन दवरतल्या. सहभागिलीपणान आमच्या जिविताची यात्रा करूंक तोच देव आमकां उलो मारता. आनी ह्या वरांत ह्या कामांत 3 वस्तू गरजेच्यो. पयली वस्त आयकूंक, टू लिसन. दुसरी विवेकाचें मन आपणावंक, टू डिसन. आनी तिसरी म्हणल्यार फुडें पावल मारूंक, टू एक्ट. टू लिसन, टू डिसन आनी टू एक्ट. ही 3 वस्तू गरजेच्यो. हय. आनी आमकां आयकूंक एकामेकाक गरजेचें. जायते फावट आमचे लागीं दुसऱ्यांक आयकूंक वेळ ना. दुसऱ्यांक आयकूंक आमी सोदिना. आनी आमचो पाप साहेब म्हणटा आमी गरजेचें आयकूंक. आमी आमकांच एकामेकाक पवित्र सभेंत आसलेल्यांक, पवित्र सभे भायर आसलेल्यांक, भावार्थ आसलेल्यांक, भावार्थ नासलेल्यांक सगल्यांक आमी आयकूंक जाय. वी हॅव टू लिसन टू अंडरस्टँड, नॉट लिसन टू गीव रिप्लाय. ताचे म्हणून आमी आयकता, आमकां जबाब दिवंक जाय. देखून आयकलो म्हणटा ताका जबाब दिवंक सोदता ह्या मनान आयकता. पूण आमी आयकूंक जाय इन ऑर्डर टू अंडरस्टँड. तो कितें सांगता तें समजूंक. हो गूण एकदम गरजेचो. जेजून जायत्यांक आयकलें, आयकोपाचो गूण, आनी आमी तो मागूंक जाय. आनी आयकल्या उपरांत विवेकाचें मन आमी आपणावंक जाय, डिसर्नमेंट. आनी हेका लागून पवित्र आत्म्याक आमी उलो मारता. पवित्र आत्म्याचे सुचोवणेन, पवित्र आत्म्या उद्देशी जें कितें आमी आयकता तें आमी समजूंक आनी समजल्या उपरांत तें वेव्हारांत घालूंक, टू एक्ट. वेव्हारांत घालूंक गरजेचें. आनी हेका लागून ही आमचें मिसांव, जेजून दिल्लें मिसांव तें. जेजू ह्या संवसारान बापाचें मिसांव घेवन आयलो आनी हें मिसांव ताणें शार्ती पावत खुर्सार मरून शार्ती पावयलें. आयचे पयलें वाचप ताचे विशीं आमकां म्हणटा कितें भाशेन जेजूचें जिवीत तें सफरींग सर्वंट ऑफ याहवे, कुस्टोतल्या सेवकाचें जिवीत. हय. आनी हें जपल्या उपरांत बापाशी पत्तो बेताना आपल्या शिसांक ताणें एकठांय केलें आनी म्हटलें आख्ख्या संवसाराक वचात. जेजूचो ह्या संवसारांत सोडवणेचो वावर सोंपलो, पूण सोडवणेचो वावर संवसारांत सोंपूंक ना.
जेजूक दिल्लें काम ताणें शार्ती पावयलें, पूण हें काम फुडें व्हरूंक ताणें आपल्या शिसाच्या हातांत घातलें आनी म्हणलें आख्ख्या संवसाराक वचात. हय, जेजू आपल्या शिसांक मिसांव दिता. मिसांव दिवन तांकां बेश्टें सोडिना, तांकां पवित्र आत्म्याची देणी दिता. पवित्र आत्म्याची देणी दिवन तो खरीच भाशेन आपल्या शिसांक पाठयता. वेळा वेळार ही पवित्र सभा सांगाता चलतली पवित्र सभा, हे पवित्र सभेचें जिवीत आनी ताचें कार्य आमी नियाडून आमी आमचें मिसांव फुडें व्हरूंक तोच देव आमकां आपयता. कितें करचे खातीर? संवसाराच्या रातावडींनी मिसळ जावन संवसारांत खमीर जावंक, संवसाराक नवें रूप दिवंक. संवसाराच्या रातावडींनी मिसळ जावन संवसारांत खमीर जावन संवसाराक नवें रूप दिवंक. आनी आमी करतले जाल्यार दोन वस्तू जेजू आमचे लागीं मागता. हय, आमी मीठ जावंक आनी आमी उजवाड जावंक. समाजांत मीठ आनी समाजांत उजवाड. मीठ रूच हाडटा आनी आमच्याच न्हू एकामेकाच्या जिविताक, पवित्र सभेच्या जिविताक रूच हाडटली आमी जावंक जाय. उजवाड काडूंक नपयत करता आनी ताका लागून आमचें जिवीत उजवाडाचें जावंक पवित्रस्थानांत आमी उजवाड घेतलो. घेयात उजवाड क्रिस्ताचो आनी हो उजवाड सदां जळतो सांबाळूंक आवय बापायच्या हातांत आमकां घातलेली आनी आमचो भावात आमी सांबाळून हो उजवाड आमी सांबाळूंक सोदता आनी दुसऱ्यांक हो उजवाड दिवंक सोदता. मीठ आनी उजवाड जावन हो संवसार नवो करूंक पवित्रान घेतलेली आमी, जेजूची कूड घडटली आमी, पवित्र आत्म्याच्या देण्यान आमी एकठांय जाल्ली, तेंच करूंक आमकां उलो मागता. आनी हाका लागून हे परिस्थितीचे समोर वरवीं आमच्या मिसावांक नवी जागृताय, नवी उमेद आनी बळ आमी मागता आनी आमकां मेळूं म्हूण आमी ती मागता. मगार बाबा बरें आयचें शुभ वर्तमान आमी पळयलां, आयकलां. हय, जेजू शिसांक सांगाता बरोबर जेरुसलेमाची वाट चलूंक आपयता. मार्कूच्या शुभ वर्तमानान 8व्या, 9व्या आनी 10व्या आवेस्वरांत जेजू 3 फावटी आपणाक येवचें आसा तें कस आनी सोंसचें आसा तें मरण, दूख आनी कस आनी सगळें तें सोसूंक जाय ताणें तें. हय, तो शिसांक उक्तें करता आनी शिसांक सांगाता घेवन ही जेरुसलेमाची वाट चलून खुर्सार म्हणून आमची सोडवण करूंक तांकां सांगाता घेवन चलूंक सोदता. हें सगळें करता आसतना तांकां पत्तो उगडास मिसांवाचो करतना आयज आमी पळयता दोग जाकोब आनी जोव जेजूच्या मोगाचें लागशिल्लें शिस्त. जाकोब, जोव आनी पेद्रू जायते पाटेचे सांगा रुपांतर जालें तुवें आसलें, आमचे बापा शिकत तुवें आसलें, सगळ्या वेळार लागीं आसलें आनी हेच दोग शीस कितें भाशेन जेजू दाखयता ती वाट न्हय, दुसरी वाट ते धरूंक सोदतात. हय, आनी हाका लागून दुसरी वाट ते धरूंक सोदतात देखून जेजू तांकां सारकी वाटेन घालूंक सोदता. सारकी आसा ती वाट दाखोवंक सोदता आनी 3 उपाय तांकां दिता. आनी ते म्हणल्यार सादेपण, सेवा आनी सॅक्रिफीस. सिंप्लिसिटी, सर्वीस आनी सॅक्रिफायस. ह्यो 3 वस्तू ताणें आपणावूंक, कित्याक आपल्या जिवितांत ताणें आपणायल्यो आनी हे वाटेन सरळ ताणें वचूंक आनी देवाच्या रास स्थापतली मनशां जावंक हे 3 वाटो 3 उपाय तांकां दिता. सादेपण, जेजूचें आख्खें जिवीत सादें जिवीत जालें. दुर्बळ कायेन तो जल्माक आयलो, दुर्बळ कायेन तो जियेलो, दुर्बळ कसो कुर्सार विंगडो एके भाशेन जगत्याक घुस्कून तो मेलो आनी ह्या उद्देशी सगल्यांक जेजूक मानून घेवंक सोंपें जालें. हें जिवीत आटर सिंप्लिसिटी, सादेपणाचें जिवीत जेजूचें जिवीत जालें. ताचें जिवीत जालें सेवे चाकरेचें. ताका लागून तो म्हणटा, ओय मनशाचो पूत सेवा चाकरी घेवंक न्हय पूण सेवा चाकरी करूंक आयला. आनी खुर्सार मरो पासून ताणें चाकरी केली. इतलो ल्हानवी खालती जालो, खुर्सार मरो पासून खालती जालो, देखून देवान ताका उंच उबारलो. भांगेन पावलो फिलिपकारान बरोवंक सांगता. ही ताची सेवा आनी सेवा करता आसतना हो सॅक्रिफीस ताचो. हय, जिजस सॅक्रिफायस हीज लायफ फॉर अदर्स. जेवन आपलें जिवीत दुसऱ्या खातीर भेटयलें. खुर्सार मरून आमची सोडवण ताणें केली आनी जेजून आमची सोडवण केली जाल्यार, खुर्सार मरून केली जाल्यार हे 3 उपाय सादेपणाचें जिवीत, सेवे साकरेचें जिवीत आनी सॅक्रिफिसाचें जिवीत आमी आपणावून जेजू दाखयता ते वाटेन आमी चलची आसात. आनी हाका लागून आमी परिस्थितीक सभा ही जाणा जावंक जाय. वॉकिंग टुगेदर. जें कितें बरें आसा तें फुलून वचूंक, कितें तितलें वायट ना दोशी करता तें काडून उडोवंक देवाचो आदार आमी मागतना ही वाट 2 वर्सांची वाट सुरू करतना आमच्या पाप साहेबाक विस्माक यादनिकांनी 3 पावड्याचेर ही कितें भाशेन ही तयारी जातली. डिओसिसीच्या लेवलाचेर, नॅशनल लेवल,
कॉन्टिनेंटल लेवल आनी मागीर ती बिस्माची परिशद ऑक्टोबर 2023 होय. पूण एक गूण गरजेचे एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. आनी हें बरे भाशेन जाता जाल्यार लिसन, डिसन एंड एक्ट. आमी आयकूंक जाय, आमी पवित्र आत्म्याच्या बोडान सजमूक वावरूंक जाय आनी आमच्या जिविताची पावलां आमी हे दिशेन मारूंक जाय. कितें आमी करतले काय? सगळी उबी रावया. आमचो बाबाट सोबे मजा उसारून सगळ्यांनी म्हणचे सत मानता देवाक, सर्पदवेदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमिया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं गरबी समावलो, आंकवार मारी थान चलमलो, पोच पिलाता काल ताणें कोस सोंसले, ताका कुसाल सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो. तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, स्वर्गात चडलो, सर्पदवेदार देव बापाच्या उजव्याक बसला. थंय तान जिवे आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भोगसणें, कडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. जेजून म्हटलां मागात आनी तुमकां मेळटलें. ह्या चुरसाचेर बाबा ठेवून आमची थोडी मागणी बापा फुड्यान आतां आमी घालुया. आख्खी पवित्र सभा राष्ट्रांक उजवाडायतलो उजवाड आनी आख्ख्या मनीसकुलाचे सोडवणेचो संस्कार जावं म्हूण आमी सगळ्या मनशां बरोबर चलून देवाचें रायज तिणें बांदून हाडूं म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयज आमी उट्टावणी करता तो परिशोध आमकां सगल्यांक पवित्र सभेच्या वडिलांक तसोच आख्खे क्रिस्ती पोरचेक देवाची येवजण सोदून काडून ती मानून घेवंक आनी ती वेव्हारांत घालूंक आदार जाल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. सगळ्या सामाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी नितीन आनी प्रमाणीकपणान वावरून सगळ्या वेळार पोरचेच्या बरेपणा खातीर वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. हो परिशोध आमी हांगा एकठांय जाल्ल्या सोमेस्तांचो एकचार आख्खे पवित्र सभेत तांय ओदीक तीर गोट करूं म्हूण सोबागेलीपणान वावुरपाचें मोन आमचें मोदें वाडूं म्हूण आनी जेजून आमकां दिलोल्या मिसावांक आमी ओदीक बरें भाशेन तयार जाताना सगळें सोवें क्रिस्ताचो उपकार पळोवन मोगान तांची सेवा करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमचे मागणे आयकून घे बापा. पवित्र स्नानान तुवें आमकां तुजे गुडात कुडीचे वांगडी आमकां केलाय. पवित्र आत्म्याचे देणी आमकां फाबो केलाय आनी एक पवित्र पोजा आमची घडोवन हाडलाय. सगल्यांक सांगाता घेवन एकचारान आमचें जिवीत आमी जिवंक जें कितें घडटा आमचे लागीं एकामेकाक आयकून समजून सहभागिलीपणांत आमचो वाव आमी करूंक आनी उदेशी तुवें आमकां दिल्लें मिसांव उमेदीन आनी उर्बेन फुडें व्हरूंक तूं आमकां आदार दी, कुरपेन भर आनी पवित्र आत्म्याचे खरीत देणे आनी उजवाड दी. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. बसया. Ducats Papa, so
मोचे दिता तुका एकाने तुकाच मोपतां सोड मोचे तुजेंच तें कोरकाशेले मोचे हात घे मोचे पांय घे स्वीकार कोर आता कोशे तुजो मोग porgort koru शुभ खबर सगळ्यांक दिवू म्हज्या बाबा बडेन वच्यान तुमचें बलिदान सर्वपदवेदार देवा बापाक मानतात असली जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मरणेक आमच्या आनी आखी पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेवन सर्वेस्पर आमचे देवा आमी तुका भेटयता ती देणी तूं पवित्र कर आनी तुज्या पवित्र आत्म्याच्या उज्यान आमची काळजां लासून शुद्ध निर्मळ कर हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारया आमी ती सर्वेस्पराक उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवास दिवया होय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्वपदवेदारा आनी शासनाच्या देवा सर्व कार्यान सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तोच सोमी आमचो उंच सर्गात चडलो आनी मोहिमेवत जावन तुज्या उजव्याक बसलो आनी बसायलोलो पवित्र आत्मो आपणायलोल्या तुज्या भुरग्यांचेर ताणें धाडलो देखून देवदूताच्या सर दलबारा सांगाती आतां आनी सदां निरंतरी मनान काळजान तोंडान आमी गायता Povit, povit, povit Dolbaranco sorvespor tu Sorgani संसार बोल्या तुझ्या वैभवान उसर्गी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय उसर्गी तुका सोय सोय बापा खरंच पवित्र तूच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशीन स्मरण ससूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची तेसपरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक खोराराची हे रगत पातकाचें बक्षणें मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारवतले हे म्हज्या उगडासा करात तिसरो उद्गार घेवन बाबार्थाचो घोट परगटुया तुज्या खुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सडयली सोमिया संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणां रगत शेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराके प्रथमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस्क आमच्या भाग्यवन बापा फिलीप नेरी आमच्या गौरी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें पलसडीत मुखामळ पळोवंक फावो कर आमा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
आंकवार मारिये देवाची माई सांगा ती तिच्या पती भाग्यवंतच आहे भाग्यवान दारून दोता आनी सरकारी तुका मनवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमेन. अशें म्हणलेलें आसा आफ्रिकन प्रॉवर्ब इफ यू वॉन्ट टू गो फास्ट गो एलोन इफ यू वॉन्ट टू गो फार गो टुगेदर वॉक टुगेदर आमच्या जिवितांत हीच लांबडीक वाट जी आमी आयज सुरू करता सांगातान आमी ती वाट फुडें व्हरूंक आनी देवाक आनी एकामेकाक आमी आयकूंक पवित्र आत्म्याच्या देण्या उदेशी विवेकाचें मन आमी आपणावंक आनी जी पावलां आमी मारूंक जाय ती बरे भाशेन पारूंक देवाचो आदार करपा मागून जेजू केल्लें मागणें म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी कशी सर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या बोक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवं दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार सर्वेस्परासोर वायटांतली कोवीड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान वचयता तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजोडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणा सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरदोताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जी येताय राजवर चलयताय सासणाच्या सासणाक आमेन. सोमियाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमची काकूट कोर देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी सगल्यांक सांगाता घेवन सडवणेची वाट चल्लोलो जेजू पडे आसा आमी सांगातान हीच पवित्र सभेची वाट चलोवंक आनी आशिल्ल्या शेवटाक पावोवंक तोच आमची गोठाय आनी बोड जाता ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळी आमी सुभागी सुम्या तुवें म्हजे पितेरोचे म्हाका फावो ना पूण तुज्या एका चित्रान म्हाका भलायकी मेळटली Ci goros Jesus orbonara Toklex oshesande Toshe amituka Tukayam ci goros Jesus orbonara Toklex oshesande Toshe amituka Enarang shakshikor Bukelo liang chevor Tanelo liang pivor Pide
Gorcie wonta cada Tu che saliang buzbon Udar kalsan pavu Doshayam chigoro Tukayam chigoro Jesus orvonara Tuklikso sesande Toshe amituka प्रार्थूया. सर्वेस्पर आमचे देवा, तुवें आमचे धाडलेल्या पवित्र आत्म्या वरवीं आमची काळजां नितळ निर्मळ जावं आनी ताचे कृपेच्या शिवरान आमचें जिवीत माये मोगाच्या करण्यांनी व्हडा बरीत जावं हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. मोगाड बाबा कडेन थोड्यो कळवण्यो. मारयेची भेट घोराब्याक वैतुंबराचे 4 तारखेच्यान सुरू जाल्या. आमच्या PPC वांगड्यांनी तोकोस घेवन घरांनी भोंवून आनी सगल्यांक विचारून मांडावळ केल्या. थोड्यांनी कांय कारणाक लागून सायबीन ह्या वर्सा व्हरना म्हटली आनी वतांचो निश्चय आमी मानून घेतलो. सायबीन व्हरूंक कोणाक फोर्स ना, पूण आतां तांकां खोशी आसल्या लेगून सायबीन ह्या वर्सा मेळची ना. ताणें आतां फुडल्या वर्साक रावचें. PPC वांगड्यांनी तोकोस घेवन मांडावळ केल्या ती बदल करिनासतना सांबाळची म्हूण मागता. बिस्माची परिशद 2023 सिनड ऑफ बिशप्स 2023 जावची आसा वैतुंबरा ऑक्टोबर 2023 रोमा शारांत. ह्या निमतान विशय जो आमी आयज नियाड केला परिशुद्धीक सभा एकचार सहभागिलीपण आनी मिसांव. आमच्या गोंयांत विक्टावणेचे मीस ओल्ड गोवा सकाळीं 9:30 वाजता जातले. 2 वर्सांची तयारी केल्या उपरांत ही परिशद रोमाक पापसाहेबाच्या फुडारीपणा खाल संवसाराचे बिस्म एकठांय येवन वैतुंबराच्या म्हयन्यांत 2023 जातली. ही 3 वर्सांची लांबडीक तयारी बरे भाशेन जावंक आमची मागणी बापाक उबारया आनी ह्या निमतान सगलो सहकार दिवया. आमचे दोळे तपासूंक फ्री आय चॅकअप कॅम्प आसतलो म्हूण कोणाक लायला. 19 वैतुंबराची सकाळीं 9:30 वाजता ते सांजे 4 पासून माजोर्डा क्लब हॉलान. बारीक सारीन म्हायती बोर्डार दिल्ली आसा. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सोवी आसूं. तुमचेय सवे आसूं. सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमी परिस्थितीक मागणी आमी करचें आयसान सुरू करता. आमी तें मागणें करुया. कोणाक घडटा उबी रावचें. दिमी घालूंक जाता दिमी घालची मातशें लागता. मागणी आमी करतले. परिशद 2023 मागणे. पवित्र आत्म्या, तुज्या नांवान आमी एकठांय येता. तुजे मुखार आमी हाजीर आसा. आमच्या काळजांनी बी राड कर. तूंच आमचीं पावलां चलोवन व्हर. परिशदेची वाट जी आमी चलची आसा ती विस्वाशीपणी चलोवंक आमकां शिकय. आमी असोक्त आनी पातकी. आमकां घुसपाक गोंदोळाक सांपडूंक दिवं नाका. नेनारपणाक आमच्या करण्याचेर प्रभाव घालूंक आनी वांकडे वाटेर आमकां चलोवन व्हरूंक निर्मूं नाका. तुजे सवे आमचो एकचार दिसूं. अशें सासणीक जिविताचे वाटेर सांगाती चलोवंक स्वता सरसिली कोडसराना जावं आनी सदांच बरें तें करूंक आमी पावूं. हें सगलें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगले सुवातेर आनी सगल्या वेळार
बापा आनी पुताच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या सासणाक आमेन. उबी रावया, शेवटाचें गीत घेवया. Zoi hau asa, zoi hau bauta, zoi var corta, zoi uloita, doi hau ventu capor gotu, doi triti tu cinavaru, sorves pora deva moja, curpezzo adativu. Zadon borgotnar kormaka Sorves pora deva moja Gurbetzo adativu Tu zadon borgotnar kormaka